लहान असताना एव्हरीडे सकाळी तुमचे भशेन युनिफॉर्म घालून सकाळ फुडें स्कुलान येताले, पण एकदा स्कूल जालें मागीर तुमी हायर सेकंडरीन पावता, मागीर कॉलेजीन पावता आनी खंय तरी स्कूल विसरप जाता, स्कुलान पावच ना. आमी हरशीं कुडचड्यार रावता पूण ह्या वाटेर येवप कमी जाता. पूण जेन्ना केन्ना स्कुलान परत पावता तेन्ना एक खूब वेगळीच उमेद आसता, कारण जर तूं सकयल उबो आसा वयर खुर्चेर बसला तो फरक पडना, पूण जेन्ना ह्या परिसरान येता तेन्ना तुजी सगळे पयलींचे ज्यो यादी आसता त्यो खंय तरी परत फ्लॅशबॅक जाता. कारण आतां बसून हांव चिंततालो की आमी तेन्ना आमकां कशें हांगा उबी दवरताले आनी टिचरी कशी एसेंब्ली घेताले, ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंय तरी खंय तुज्या तकल्यान येता आनी एक मनांतल्यान एक मातशी उमेद जाता की आमी ह्या स्कुलान ह्या इन्स्टिट्यूशनांतल्यान शिकून आयज खंय तरी लायफान मुखार पावल्या. आनी हांव सगळ्या टिचींग स्टाफाक धन्यवाद म्हणपाक सोदतां. म्हाका दिसता आमच्या वांगडा भुरगीं म्हाज्या वांगडा जी शिकतालीं ते आयज हांगा टिचर म्हणून आसा, आनी आमच्या वांगडा म्हाका शिकयताले ते खंय रिटायर जाले आसतले, थोडे सुरज सर वयर आसा, बाकीचे नोन फेसीस आसा, वळखीचे फेसीस आसा. पूण सांगपाचो तात्पर्य इतलोच इतलोच म्हणटा की ज्या स्कुलांतल्यान आमी शिकून वता थंयच्यान आमी खूब कितें तरी लायफान मुखार पावतकीर ते आमकां यूज जाता. जी डिसिप्लीन आमी शिकतात स्कुलान, एकाडेमिक्स जे आमी शिक्षण घेतात ते जर आसताच, कारण जेन्ना तुमी स्कुलान शिकून तुमी मुखार 11वी-12वी सायन्स घेवन खंय तरी मुखार इंजिनियर जाता, दोतोर जाता, प्रतिभाबान सांग तशें. आनी ह्या स्कुलांतल्यान अशे भरपूरशे भुरगे हांगा दोतोर जाल्यात, इंजिनियर जाल्यात आनी व्हडले व्हडले पदाचेर पावल्या. पूण जे शिक्षण स्कुलान जाता ते म्हाका दिसता अत्यंत म्हत्वाचें आसता, कारण ह्या एजीचेर जे आमी शिकता ते केन्नाच आमी विसरपाक शकना. कारण जी डिसिप्लीन जी भुरग्यां मदीं आसता, जी चिकाटी जी म्हणटा, जे डिसिप्लीन जावं मागीर प्रामाणीकपणां जावं, ह्यो ज्यो गोश्टी आसता ह्यो स्कुलानच शिकपाक मेळटा. कारण यंग एजीचेर जे आमी शिकता ते खंय तरी आमच्या लायफाक मुखार आमकां उपयोगी पडटा. आनी तुमच्या भुरग्यां कडेन हांव माणकुल्या कडेन मागता, कारण जे तुमी आयज प्रामाणीकपणान आयज तुमी डिसिप्लीन जावन हांगा आयज उबी आसा आनी जे तुमी तुमच्या शिक्षकां कडल्यान तुमचे टिचर्सां कडल्यान शिकता, हें तुमी अत्यंत तकल्यान भरून दवरपाक जाय. कारण लायफान मुखार जर सरता जाल्यार एक डिसिप्लीन एक खूब अत्यंत म्हत्वाची गोश्ट आसा. आनी जशें डेडिकेशन आसता आनी एक कितें करपाचें धाक आसता, जी चिकाटी आसता आनी एक स्वप्न पळोवपाची जी शक्ती आसता ही खूब इम्पॉर्टंट आसता. कारण आमी स्कुलान आसतना हांवें केन्ना अशें चिंतून आशिल्लें की आमी ह्या पावंड्यार वतले, पूण जेन्ना आमकां टिचर शिकयताले, जेन्ना हांव स्पेशली मेन्शन करपाक सोदतां दिलीप सर आसलेलो आनी हांव एनसीसी घेतिल्लें. म्हाका दिसता आतां एनसीसी ना दिसता आसा, एनसीसी आनी स्काउट एंड गायड आसताले. पूण जेन्ना नॅशनल कॅडेट कॉर्प्स जेन्ना एनसीसी आमी क्लासीस घेताले तेन्ना दिलीप सर आमकां आसतालो. देड्याक आमची स्कूल सोंपताले आनी तेजे नंतर आमी हांगाच स्कुलान रावन आमकां परत 3 मार्च पास्ट आसतालो आनी एनसीसीचे क्लासीस आसताल्यो. पूण खुबश्यो गोश्टी ज्यो आयज म्हाका अशें दिसता की म्हाका फील जाता की जे दिलीप सरान शिकयल्ले ना बाकीचे सगळे आमचे सरांनी शिकयल्ले, ज्यो आमचे टिचरी आशिल्ल्यो त्यो खंय तरी म्हाका आज पर्यंत याद आसा. कारण केन्नाय हांव लायफान कसो कितें ओकेजन येता नाल्यार खंय हें जाता तेन्ना ह्यो गोश्टी म्हाका स्वता फ्लॅशबॅक जाता की म्हाका ह्यो गोश्टी खंय तरी आमच्या टिचर्सां कडल्यान आयल्या, ज्या टिचरींनी म्हाका तें शिकयल्लें. वागपाक कशें जाय लोकां कडेन, उलोवपाक कशें जाय लोकां कडेन, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां स्कुलाची टिचरी शिकयतात त्योच याद उरता. आयज ह्या वयाचेर सुद्दां म्हाका टिचरींनी शिकयल्ल्यो गोश्टी याद आसा. तेका लागून तुमकां विनंती करता भुरग्यांक की तुमकां ज्यो टिचरी सांगता त्यो तुमी याद दवरात आनी लायफान अशीच मुखार सरात आनी बरें शिक्षण घेवन त्याच भायर स्पोर्ट्सांनी बी तुमी तितकेच एग्रेसीव आसपाक जाय वा तितलेच तुमी प्रामाणीक आसपाक जाय. कारण प्रत्येक भुरगो शिक्षणाकच बरो आसतलो असो ना. खेळाच्या मळार खुबशे भुरगे आसतले जे मुखार वचून खंयचे तरी स्पोर्ट्सान उत्तीर्ण आसतले, एक बरे स्पोर्ट्स खेळपाक शकतले. सो प्रत्येकाने आपली आपली ताकद आसा ती वळखोवपाक जाय. आनी यंग एजीचेर हें खूब सोंपें आसता, कारण तुजी जी आवड आसता, होड आसता ती खंय तरी तुमकां ह्याच एजीचेर कळोन येता. म्हाका तेन्ना खबर आशिल्लें की स्पोर्ट्सान म्हाजें कितें तरी जावपाक शकता, सपोज एकाडेमिक्सान जावना जाल्यार, पूण आमी मुखार वचून शिकले, कॉलेज केली, सगळें केलें. अशें न्ही की खंय तरी आमी फाटीं पडले. पूण एक खंय तरी आपली जी आपलो जो स्ट्रॉंग पॉयंट आसता तो तुमी आयज वळखोवपाक शकता.
आणि त्या स्ट्रॉंग पॉइंटाचेर तुम्ही प्रामाणिकपणान जर काम करत जर मुखार सरले जाल्यार यश हे नक्की आसा. आयज ना जाल्यार फाल्यां आसा. थोडो डिले जातलो, थोडो तुमकां हार्डवर्क करचो पडटलो, पूण तो तुमकां हार्डवर्क करतकीर मेळटलो. सो प्रत्येकाने जेन्ना हांवें म्हणलें स्वप्न पळोवपाक जाय म्हणून, हांव अशें म्हणना. आमच्या टायमार एक मुंगेरी लाल की हसीन सपने म्हणून एक सिरियल येतालो, तो असो करतालो आनी स्वप्न पळयतालो, पूण ती स्वप्न केन्ना केन्ना न्हिदोन पडटालो आनी ती स्वप्न केन्ना खरी जायनालीच. हांव तुमकां तसली स्वप्न पळय म्हणून सांगना. स्वप्न कसली पळोवपाची जी तुका स्वताच्या भितरल्यान तुका दिसपाक जाय की बाबा हें आपूण करतलो आनी हें आपूण हासील करतलो नाजाल्यार अचीव करतलो, अशी स्वप्न पळोवपाक जाय. फाल्यां सकाळीं तुका दिसता की आपणाक डॉक्टर जावपाक जाय जाल्यार वर्क टुवर्ड्स दॅट गोल with dedication, with hard work, you will achieve it. One day you will achieve it. आज जर तुमकां दिसता की आपूण लायफान मुखार जावन कितें तरी करतलो जाल्यार तुमी आज पासून तेजे खातीर काम करपाक जाय, जाल्यार तें तुमकां शक्य जातलें. ओळख जाल्ली आसा गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे सचिव ते, आनी थंयच्यान ते आज जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ BCCI जाल्ले आसा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल जी आमची नाळ तांकां जोडटा ती म्हळ्यार ते शाळेचे विद्यार्थी. कांय वर्सां पयलीं ह्याच बाकार बसपी मनीस आज रोहित शर्मा, विराट कोहली, बुमराह हांच्या बरोबर वावुरता. हे पळोवन आमकां खूब खोस भोगता. एक अभिमानाची गजाल म्हाका दिसता, हांव पळयतालो पूण म्हाका याद जाली घडये गोंयच्या क्रिकेटीच्या इतिहासांत पयलेच फावट कोण BCCIच्या इतल्या व्हडल्या पदार पावला. रोहनला म्हाका दिसता फर्स्ट टायम कोणूच म्हाका दिसता ह्या कमिटीक केन्ना पावलो ना. एज अ मेंबर ऑफ द बोर्ड ते रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द गोवा क्रिकेट असोसिएशन आशिल्ले, पण आज पयलेच फावट गोंयच्या क्रिकेटच्या इतिहासात आमच्या शाळेचो विद्यार्थी BCCIच्या जॉयंट सेक्रेटरी पदार पावला. हाच्या ती व्हड अभिमानाची गजाल आसा. मोठ्या गाण्यात बसून तांचें अभिनंदन करचें. रोहन गांव देसायाच्या बद्दल सांगपाचें म्हणल्यार ते शाळेचे विद्यार्थी जालेच, अशें तुमच्या भशेनूच ते आशिल्ले. तुमच्या अशें ते असेंब्लीक रावता तशेंच रावताले, पूण जिद्द, चिकाटी आनी कश्ट हाच्या बळार तांणी आज ही पावलां मुखार मारिल्ली आसा. एक टुर्नामेंटाक हांवें बेश्टेच म्हणिल्लें एक्चुअली की तूं आमच्या BCCI पावली, आनी खरेंच सरप्रायझींग म्हाका की नेक्स्ट वर्सा भितर तो BCCI पावलो. Not an easy task. BCCI वचप ते रिप्रेझेंटेशन करप हे इजी टास्क न्ही. खूब ताका चिकाटी लागता, जिद्द लागता, बरें एडमिनिस्ट्रेशन करचें पडटा, तेन्नाच तुजी दखल कोण तरी घेता. सो रोहन तुमचो आमकां साथ अभिमान आसा आनी आमी तुमचे सगळे शाळेच्या वतीन तुमचें अभिनंदन करतात. नमस्कार. आमी कुडचड मतदारसंघाच्या न्यू एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट जे आसा, स्कूल आसा थंय आसा. केन्नाय पळयता आमी की दान जेन्ना करता तेन्ना दान करपाची क्षमता किंवा दान कोणाक करप हेंवूय तितलें म्हत्वाचें आसा. आपले कडेन केन्ना पयशे येता किंवा आपूण त्या पदाचेर जेन्ना पावता आनी त्या पदाचेर पावले नंतर आपूण ज्या स्कुलाक शिकलो तें विसरनासतना त्या स्कुलाक याद करप हें तितलेंच इम्पॉर्टंट मानलें वयता. आनी तीच गजाल जी आसा ती हांगा पळोवपाक मेळटा रोहन गांवस देसायाच्या माध्यमांतल्यान. रोहन गांवस देसाय इनिशिएटीव ह्या हितूंतल्यान तेणीक जे न्यू एज्युकेशन म्हळ्यार काकोडकर स्कूल आसा तांकां 5वी ते 10वी पर्यंत हांगा बॅग्स दिल्ले आसा आनीक पयली ते 4थी पर्यंत हांगा तांकां रेनकोट हे भुरग्यांक वांटप केल्लें आसा. आनी तेणी सांगलें आसा आपल्या भाशणांत की इस्कॉल हें आपल्या पयलें आसा, कारण आपूण खंय तरी ह्या इस्कॉलाक शिकलो, आपूण ह्या टिचरा कडेन शिकलो आनी तितूंतल्यान खंय तरी वाडलो आनी आयज GCI आसतलो किंवा BCCI जो जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून आपूण त्या पदार पावला. आनी ह्या हितूंतल्यान आपलें काम आसलें, आपलें कर्तव्य आसा आनी तें कर्तव्य आपूण पार पडलां अशें रोहन गांवस देसाय हेणी उलयतना सांगलें आसा. आनी आपली इस्कॉला याद करून ह्या इस्कॉलांतल्यान तेणी बॅग्स आनी रेनकोट जे आसा ते ह्या भुरग्यांक दिल्ले आसा. म्हणटनीक आमी म्हणटा मनीस जेन्ना वयर पावता, वयल्या पावण्यार पावता तेन्ना फाटले पावणे विसरनासतना काम केलां जाल्यार कुडचड्याक भितर रोहन गांवस देसाय हेणी केल्लें आसा. तेणी काकोडकर इस्कॉलाक हें आयज दाखोवन दिल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.